मार्केट आहा पळय ती भरपूर ओल्ड स्ट्रक्चर आहा, सो ते आतां रिकन्स्ट्रक्ट करूंक शकता. सो रिकन्स्ट्रक्ट करूंक कितें केलां तेंच्यांनी आतां ते मातशे ते सगळ्यांक फीश वेंडर आहा पळय तांकां भायर शिफ्ट करूंक पार्किंगेन केला. पूण केला पळय as per fish vendors convenience तशें कांयच करूं ना, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन जाय आसलें तें कांयच करूं ना तेंच्यांनी. सो आयज कितें जालां तांकां बसतलो जागो इल्लोच दवरला, कित्याक लोकांचो आहा 4-5 मिटर आनी तांकां सगळ्यांक 1-1 मिटर घेवन बसून तेंचे थिंकिंगान बसून मार्केट जातलें ते कमीत कमी 3-4 वर्सां तरी लागतली. सो बिजनेस करतलो जाल्यार ते 1 मिटराचेर पॉसिबल ना. सो आयज जस्ट आमी चेअरपर्सनाक सांगूंक येयल्ले की जो आमचो जागो आहा पळय तितलो 4-5 मिटर आहा पळय तसोच दिवचो म्हणून, कित्याक ही 1 आनी 2 विकाची गजाल ना, ती कमीत कमी 4-5 वर्सां मार्केट बांदपाक तरी लागतले ते, कित्याक तुमकां खबर आहा गव्हर्मेंट प्रोसेस लेंदी आसता. सो त्या प्रमाणे आमी तांकां आयज तांकां हेका चेअरपर्सनान सांगलां. सो चेअरपर्सन एग्रीवूय जाला, तो हाणें सांगलां फाल्यां आमकां एक 10 सुमार मिटींग घेता आनी तांकां सांगलां परत रिसर्वेवूय करा आनी इन रिटर्न तेणी दिता म्हणून सांगलां. सो कित्याक फाल्यां परत मार्केट जेन्ना बांदतले तेन्ना जे कोण एग्जिस्टींग वेंडर्स आहा पळय पयलींचे तांकां जितलो जागो आहा तितकोच तांकां परत न्यू मार्केटानूय मेळटलो. सो तांकां आनी प्रॉब्लम जावपा ना. सो तांकां पयलींच आतांच इन रिटर्न तेंच्यांनी दिता म्हणून सांगलां. जे वेंडर्स आहा तांकां जी कार्डां दिली आहा ती कार्डां सगळ्यांनी घेवन येवची तेन्ना, आनी आमी एकदम भायर सरले काय ना मागीर ज्यो वाटाघाटी जातल्यो उदका लागून मागीर तागडी दवरपा लागून काही ज्यो गोश्टी आहा न्हू ते थोडे जो लोक कितें आहा 1 बॉक्स हाडटा 2 बॉक्स हाडटा ते 4 बॉक्सूंक हाडटले आनी मागीर थंय बेश्ट हें करतले विना काडून झगडटली. ही आमकां मान्य ना, त्या खातीर आमी तेंचे कडेन ती सारकी सगळी हेजी भाशेन जे मुन्सिपालिटीची हें आसा चेअरपर्सन आसा चीफ ऑफिसर आहा तेंचे मार्फत मागीर आमी तांकां सांगतले तेंचे जे पळय आजून पळय आमकां तेंच्यांनी रिप्लाय दिवना की बाबा अमकोच मिटर म्हणून आजून काय रिप्लाय दिवना. आतां तेजी आमी वाट पळयता. फाल्यां ती 10 मिटींग आसा न्हू तेजेर आमी फुडल्यो तुमकां फॉलो करतले. ते 113 आशिल्ले तितूंतले थोडे डेड जाल्ले आहा, पूण तेजेर ते हें मागता. पूण हांवें जेन्ना तेंचे कडेन कार्डां दिल्लीं ते कार्डां हाडलेली आहा जाल्यार आमी ते इनवॉल्व करून ते आमी ते मुन्सिपालिटी सांगतले हे पळय हेंगेलें आसा म्हणून. मागीर आमी इन्स्पेक्शन सुद्दां केलां, आमची मार्केट कमिटी आशिल्ली आनी चीफ ऑफिसर एम बी सगळे आमचे एम I वचून आमी इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लें. आमी आमकां दिसलें की आतां बिल्डींग जी आसा पळय न्ही मार्केट ती फीश मार्केटाचो जो तो भाग आसा तो बरो ओल्ड जाल्लो आसा. म्हणजे 1984 म्हाका दिसता ती तेजें फावंडेशन घातली त्या वेळार ती बिल्डींग 1984 ती जाल्ली त्या वेळा वयली. सो आनी सायडीचो भाग आसा तो खचपाक लागला, मातसो देंवपाक लागलो, म्हणजे तेका लागून आमी स्टेबिलिटी रिपोर्ट सुद्दां करपाक धाडला आनी आमकां जाता तितले बेगीन तांकां थंयच्यान शिफ्ट करपाक लागून आमी फुडल्यान मार्केटाचो बेजमेंट पळय आसा सकयल बेजमेंट पार्किंगान एक सायड आमी तें काम करून घेतलां, लायटी बिटी घेतल्या आमी तो फ्लोर सगळो क्लीन करून घेतला सगळो आनी थंय आमी शिफ्टींग करपाक सोदताले. आज आज त्या इन्स्पेक्टर गेल्ले आमचे हें करपाक तांकां सांगपाक. सो ते सगळे आयिल्ले हेका लागून कितें जालां जे लिस्ट आमचे कडेन मुन्सिपालिटी कडेन वेंडर्साचे फीश वेंडर्साचें लिस्ट पळय आसा तांकां कोणा 1 मिटर कोणा 2 मिटर कोणा 3 मिटर अशें प्रत्येकाचें नांव नांव फाटल्यान तो असो असो जागो आसा तांकां 1-2 मिटर कोणा 3 मिटर असो आसलो. सो ते म्हणटा कितें जाणा आमकां जागो आतां प्रमाणे मातसो तांचो हें वाडला न्ही सोंपतोच तो आमी मार्केटाक कसो आसा आमचो ओल्ड रेट ओल्ड एज म्हणटा हय तो आनी एन्क्रोचमेंटाचे पयशे दिना ते एन्क्रोचमेंटाचे पयशे ना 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 तशें कांय ना एक रेट पळय तांकां लागलेलो आसा तितलोच. आमी आतां तुमी तुमकां तांकां दुसरे कडेन शिफ्ट करता पळय तेन्ना तांकां कितलो दितले काय म्हणटा पर एकल्याक एकल्याक कितलो आसतलो? ठरोवना ना. आतां कित्याक टेंपररी शिफ्ट करता ते आमी पालिका बाजार पळय आसा न्ही ते आमी आतां नवो जो आमचो प्रोजेक्ट तो पालिका बाजार पळय आसा न्ही तो रोखडोच आमी ते पयलींच्या इतलोच मागता न्ही डिमांड आमचो पयलींच्या इतलोच आमकां पयलीं जितलो आशिल्लो तितलोच डिमांड. आतां सद्या पळय ते बसता कितले पळय त्या जाग्यार तितलोच दिया म्हणटा ते. हांगा कितें जाता लिस्ट जी आतां लिस्ट आहा म्हणजे वेंडर्स लिस्ट पळय ते आतांचे न्ही ते बरें ओल्ड लिस्ट आहा आनी कोणा 1 मिटर दाखयला दूद. आतां फॉर एग्जाम्पल दत्तू नायक हो वारखंडकार दत्तू तो म्हणटा ते लिस्टान तेजो 6 मिटर दाखयलो. सो तो म्हणटा आपूण 8 मिटरां बसतालो जागो इतले वर्सां जालीं आपूण कितले आपले जवळ 30-35 वर्सां जालीं आपूण थंय बसता पूण ते 8 मिटरा जाग्यार आपल्या फक्त तो 6 मिटर आमच्या लिस्टान अशें दाखयलो. मागीर आपल्या मातसो तो वाडोवन दिलो तेंच्या आनी कांय हें ना अशें की आमकां शिफ्ट करता तसलें कांय ना तेजें फक्त तो जागो मातसो ते तांकां आमी दाखयलो जागो सुद्दां तांकां दाखयलो आसा. टेंपररी आमी कितें तरी अरेंजमेंट रेडी जाल्या वयले जो आतां गणपती पुजता पळय न्ही ते सायडीच्यान वता आमी ते सायडीन तांकां खंय तरी पावर मारलो पूण आमी इतलें काम करून घेतलें न्ही तें आतां आमी जाता तितलें पळय आयज फाल्यां तांकां शिफ्टींग करपा आशिल्लें आनी तेंचो आतां एक कितें जालें ते सगळे जाण हांगा येयले कितें जालें म्हणून तांकां तो जागो पावन मातसो वाडोवन दिया म्हणून बरें आसा म्हणून चड वाडोवन तांकां दिवया आमी इल्लो करुया कोणाची कटकट नाका कोणाक त्रास करप ना कित्याक तें फाल्यां सकाळीं तर कितें जालें बरें वायट सांगूंक शकत न्ही ते सायडीच्यान तो ताजो भाग इल्लो खसता सारको कळ्ळें न्ही आमी पळयला सो ताका लागून आमी जाता तितले बेगीन तांकां हे विका बसचे भशेन आमी तांकां बाय सॅटर्डे म्हणल्यार आमी तांकां हांगा शिफ्ट करता सारकें. आनी म्हाका सांग सद्या ह्या फिश मार्केटान गोंयकार कितले आनी भायले कितले बसता नुस्तेकार कितें आहा तुमचे रिकॉर्ड? ना रिकॉर्ड आसा सगळो आसा रिकॉर्ड पण गोंयकारांनी घेवन भायले लोकांक बसयल्या थंय तशें आनी अशें जायते लोक अशें ना की गोंयकारांनी घेतले आनी भायल्या लोकांक बसयल्या बसयल्या म्हणून अशें पळय तेंच म्हणून गेले सो अशें हें जर तुमकां आदळून येयलें जाल्यार तुमी कितें म्हणटले? तुमी कारवाय करतले कितें एक्शन घेतले हेजेर तुमी? कारवाय करतले कित्याक बारीक लोक आहा पळय तो एकूच बॉक्स घेवन बसलो थंय आनी जे भायले आहा पळय ते 10-10 बॉक्सां घेवन बसता थंय जे भायले कोण आहा ते सो तेंचेर कितें एक्शन जातली तुमची काय तांकांय तुमी जागो वाडोवन दितले? ना ना वाडोवन तशें दिवपाना आमी पळय आमी कशें केलां लिस्टा प्रमाणे आमी वतले आमी पयलीं पळयतले कशें आहा आतां एक फॉर एग्जाम्पल दत्तूचें सांगलां दत्तू 8 मिटर आपलो जागो पयलींच्यान 8 मिटर तो यूज करतालो थंय कळ्ळें न्ही पूण लिस्टार कितलो दाखयला 6 मिटर दाखयला सो ते प्रमाणे आमी थंय वचून आमी आमी इन्स्पेक्शनूय केलां आमी आनी परत एकदां वचोनूय पळयतले थंय कळ्ळें न्ही तुका आमी काडून मेळटा कोणाकूय जागो दिवपाना कळ्ळें सो आमी तें पळोवनूच करतले. ना एक्चुअल पयलीं कोणें घेतला पळय तेजेर रजिस्टर नांवार आसा काय म्हणटा जागो काय तेजेर आयज दुसरें नांव येयलां तें तुमकां खबर आसा काय म्हणटा? ना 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 हें लिस्ट हें आवट एंड आवट जालां आसतलें. हय ते भायले आतां पळय आमी कशें केलां जें लिस्ट आमचे कडेन मुन्सिपालिटी कडेन जें लिस्ट आसा वेंडर लिस्ट फीश तेजें लिस्ट आसा पळय ते प्रमाणे तांकां तितलोच जागो आमी दितले असो तांकां बसपाक तांकां पयली प्रायोरिटी सामकी कळ्ळें न्ही एक्स्ट्रा आमी आनी कोणाक घेवपाचें ना थंय. आतां मार्केट जेन्ना तुमी शिफ्ट करतले दुसऱ्या हितून तेन्ना भितरूय भरपूर रेबो बी जाल्लो आसा सो तो बी तुमी क्लियर करतले काय न्ही? पार्किंग लॉटांतलो पार्किंग लॉटान आसा तो ते हांगा म्हणटा बेजमेंटान आमी आतां फीश मार्केटा लागून सगळें निवळ केल्लें आसा किंवा सगळें निवळ करून आमी रेडी केल्लें आसा लायटी बिटी सगळ्यो घालून वेवस्थीत केल्लें आसा फक्त तेंचे आनी एक मागणी आशिल्ली तांकां ते लायटीचे पॉयंट दवरया कित्याक चार्जर आसता हें आसता उदकाचें कनेक्शन एक तें आमी प्रोसेस चालू आसा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.